हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर आयज आख्ख्या गोंयान आमी हे सगळे मेस पळयता. ओके, जे लोक भायर सोरो पितात ते हे बाटले उडयतात आनी अशे बाटले फुटले काय हे मागीर सगळ्यांक त्रास. हे सगळ्यांक त्रास. हांव आयज हो व्हिडिओ स्पेशली काडटा ते जनवरां खातीर. आयज ह्या एरियेन MPT एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस कितें हो वॉकिंग रोड, हांगा लोक सांचे वॉकिंग करता आनी ह्या एरियेन न्हू मोर आसात. ह्या एरियेन मोर आसात, माकड आसात, कुत्रे भोंवतात, चानये स्क्विरल्स म्हणटा आमी कितें, आनी बाकीचे जीव जंतू आनी प्राणी हांगासर भोंवतात. आनी आयज जे मेस हे मेस एक्चुअली स्टार्ट जाता एक्सायज डिपार्टमेंटानसून. कित्याक ह्या सोऱ्याचो मॅक्झिमम जी ड्युटी वयता, मॅक्झिमम जो टॅक्स वयता हो एक्सायज डिपार्टमेंटाक वयता आनी एक्सायज डिपार्टमेंटान ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. जे बाटले फॅक्टरींच्यान भायर सरता आनी होलसेलाक पावता कितें, ते होलसेलानसून परत ते फॅक्टरीन ते पावोवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सायज डिपार्टमेंटाची आसपाक जाय. आयज हे सगळे कडेन ऑल ओवर गोवा आयज भायर जे लोक सोरो पितात न्हू, बियरीचे बाटले अशे आहा ह्या परिस्थितीन. आनी हे फुटलेले बियरीचे बाटले सगळ्यांक त्रास. हो कितें, पशु पक्ष्यांकूय त्रास, जनवरांकूय त्रास आनी मनशांकूय त्रास. सो आयज हे सगळे मेस क्लियर करपाची गरज आसा आनी हेचो इनिशिएटीव आमच्या सरकारान घेवपाक जावो. जर तुम्ही सोरो विकतात न्हू जाल्यार सोरो जे बाटल्यांनी विकतात न्हू त्या बाटलेचो सोक्ष मोक्ष सुद्दां लावपाचें काम सरकाराचें. आनी हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता, एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या कमिशनरा कडेन रिक्वेस्ट करता की हे मेस हे क्लीन जावपाक जाय. ऑलरेडी आमी कोल पोल्युशन फेस करता, गार्बेज पोल्युशन फेस करता. हे आयज लिकर बॉटल पोल्युशन आमकां फेस करपाक लाव नाका. म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट सरकारा कडेन, हेचेर कितें तरी सोक्ष मोक्ष लाया आनी हे बाटले अशे रस्त्यार उडोवपाचे पासून हे मेस सगळे वाचया म्हणून. देव बरें करूं.